बेगीवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्मिदेवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जकुशे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोवप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साखण तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्मिदेवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जकुशे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोवप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्मिदेवचे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जकुशे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आमोवप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर माग्या येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुताक क्रिस्तान मनशा पळोवन घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदात आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतां त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन। उगडास दवर हे औंकारी मोरये तुजी मजत मागल्लो तुजो आसरो सोदल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो केदेकच उपकार मेळा नासतना पाटी गेल्लो ना ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता। हे औंकारीचे औंकारी मुझे माये तुझे समोर हांव येता तुझे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता। हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुळटीन म्हाका आयक आनी जाप दी आमेन। सोम्याक सकाळीच्या वेळा आमी अर्घ दिवन डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 74 to 83 सकड सांगता मेळून उसारून म्हणया पृथ्वी सर्वेस्पराक वाखाणू ती ताची स्तुती करू आनी ताका महिमा दिवं ससनाच्या ससनाक पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। पृथ्वी वयल्या सगळ्या वनस्पतीनो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। उदकाच्या झरीनो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। दर्यानो आनी नयानो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। मास्यांनो आनी उदकांत उपेल्या प्राण्यांनो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। अंतराळा वयल्या सुकण्यांनो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। रानवट मनजतीनो आनी गर्वानो सर्वेस्पराक वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक। तुम्ही मनशानो
सर्वेस्पराक वाखाणा, ताची स्तुती करा आणि ताका महिमा दिया ससनाच्या ससना. इस्रायेलांनो सर्वेस्पराक वाखाणा, ताची स्तुती करा आणि ताका महिमा दिया ससनाच्या ससना. तुका नाव वाढता येसोम्या, वडवी तुझी गाता, तुझे नावा करता तुझं मोगरी आता, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता येसोम्या, वडवी तुझी गाता. सुबीत संसार तुवे रसोय, फुला फळाडीने टळयोय. विविध रस्त्यामधलो म्हज्या उंचवालो, तुझ्या सारक्या रूपीत केलोय. तुका नाव वाढता येसोम्या, वडवी तुझी गाता. तुझे नाव करता तुझं मोगरी आता, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाढता येसोम्या, वडवी तुझी गाता. तुका नाव वाढता येसोम्या, वडवी तुझी गाता. क्रिस्तताई मोगाच्या भावानो, भयणीनो, तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो, जेजूची स्तुती करन, जेजूचे आराधन करन, जेजूच्या नावाक महिमा दिवन ताच्या उतराचेर नियाळ करन आमचो दीस आमी सुरू करचें म्हळ्यार मोगाच्यानो तें वर्तें देवाचें आपोवणें आमकां सुमेस्तांक जावन आसा. आमी नोव्हेंबराच्या 1 तारखेक व्हडलें फेस्त आचरसिलें आनी तें फेस्त जावन आसा सोर्व संतांचें फेस्त. सोर्व संतांचें फेस्त आचरसूंक मोगाच्यानो मुख्य 2 उद्देश आसात. पयलो उद्देश सरकारा वयल्या सोर संतांक मान करूं. सरकार आसात मोगाच्यानो पवित्र सभेन पासारले सांत आनी पासारी नासतना सर्गाक पावल्ले सांती सरकार आसात. त्या सर्वांचो आमी उडास करता आनी तांकां आमी मान दिता. तशेंच दुसरो उद्देश मोगाच्यानो पवित्र सभा आशेता आनी जेजून आमकां आपोवणें दिलां आमकां सोमेस्तांक सांत जावंक. सांतीपणाचें आपोवणें केवल याजकांक, धर्मभयणीक, दियाकोनांक, ह्या समर्पीत जिणी जेवच्यांक मात्र न्हय मोगाच्यानो. हर एका बावतिज्म मेळिल्ल्या भावा भयणी भुरग्यांक जेजू आपोवणें दिता सांत जावंक. आमकां सुमेस्तांक जेजू आपोवणें दिता सांतीपणाचे वाटेर आमचें जिवीत चमकोवंक आनी सर्गींचें राज आपणावंक. आनी नोव्हेंबर 1 तारखेर सोर संतांच्या फेस्ता दिसा आमी आयकल्लो वांजेल जावन आसा मातेवाचो 5वो अध्याय आनी तांतली 8 भागीपणां आमी आयकली. तशें म्हळ्यार जर तर आमकां सांत जावची आशा आसा, आशा मात्र न्हय, आमी सांत जायच हें आमचें आपोवणें जावन आसा, तर आमी ही 8 भागीपणां आमच्या जिवितांत आपणावची गरज आसा. आमी येदोळूच नियाळ केला पयल्या भागीपणाचेर. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात तीं कितलीं भागी, सर्गीचें राज्य तांचें. आज आमी दुसऱ्या भागीपणाचेर नियाळ करूंक आशेता आनी तें जावन आसा रुदान करतात तीं कितलीं भागी, देव तांकां बुजयतलो. तशें म्हळ्यार कितें? जेजू आमकां आमच्या जिवीत भर रडोवंकूच आपयता गी ना, ती समजणी सूख जावन आसा. जेजू पयल्या सुवातेर आमकां आपोवणें दिता आमच्या पातकांचेर आमी रुदान करी जाय. कशें?
पेद्रू सिमांव पेद्रून जेजूक नेगार केलें. ती 3 फावटी ताणें नेगार केलें. आनी तिसऱ्या फावटी नेगार करतना ताणें कोंब्याचो साद आयकलो आनी त्या दाळा जेजून सांगली उतरां ताका उडासाक आयलीं. कोंब्यान 2 फावटी साद घालच्या पयलें तूं 3 फावटी म्हाका नेगार करतलोय. आनी त्या वेळार पेद्रू रडता, रुदान करता ताच्या महापातकाचें. मोगाच्यानो तो रुदान करून रडता ताचें पाताक. आनी आमकां रिवाज सांगता की पेद्रू ताच्या जिवितांत इतलें आनी इतलें रडलो. जेजून ताच्या जिवितांत ताच्या पातका खातीर इतलें आनी इतलें रुदान केलें. ताच्या दुखांच्यो 2 खणयो पडुल्ल्यो खंय मोगाच्यानो. तितलें तो जिनी भर रडलो ताच्या पातका खातीर. आनी अख्रेक तो मार्तीर जावन ताणें ताचें जिवीतच जेजूच्या महिमे खातीर अर्पून दिलें. वय मोगाच्यानो पयल्या सुवातेर आमी रुदान करी जय आमच्या पातकां खातीर. केदाळा काळजाच्या गुंडाये थावन आमी आमच्या पातकांचे बक्षाणे मागता. कुमसाराचो सक्रामेंत आमी आमच्या जिवितांत म्हयन्याक 1 फावटीपणी आपणायता. त्या दाळा आमी आमच्या पातकांचेर रुदान करून देवा थावन आमच्या पातकांचे बक्षाणे ते याजका मारिफात आमी जोडून घेता. त्या दाळा आमी आमच्या जिवितांत रुदान करून हें बागीपण आमी आपणायता. मोगाच्यानो शांतीपणाच्या वाटेर चलोवंक आमकां एक वाट आमी करून दिता. केदाळा आमी आमच्या पातकांचेर रुदान करून कुमसाराचो सक्रामेंत आमी आपणायता. दुसरो विशय मोगाच्यानो जेजू आमकां सांगूंक येता ह्या बागीपणा मारिफात रुदान करतात ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो. रुदान करचे भाग आमचे पैकी मस्त जाणांक फावो जाला. देवाचो स्पिरीट मोगाच्यानो आमी मागणें करतना आमकां दुखाचे तें देणें फावो करता. हांवें म्हज्या जिवितांत मागणें करतना मस्त रुदान करचें तें देवा स्पिरिताचें देणें आपणायलां मोगाच्यानो. देखून मागणें करतना जर तर तुमकां रडोवंक येता तुमी भिवचे नाका. हें कित्याक म्हाका दुखां येतात. हें पवित्र आत्म्याचें देणें जावन आसा मोगाच्यानो. रुदान करून आमचें मागणें देवाक भेटोवचें. आयले वारस एका फिरगजेंत एक तरणाटी आवय तिची प्राय 45 वर्सां मात्र. तिका वाडिल्लीं 2 जाणां चेडवां भुरगीं आसात. तिचें वाल्व ऑपरेशन जाल्लें आनी हांव विजिटिंगाक वेताना तिका तांगेर हांव गेल्लो. त्या कुटुंबाक हांव मेळिल्लो आनी त्या स्त्रियेचें उद्दार काळीज हांवें पळयल्लें मोगाच्यानो. आनी तिचें हार्ट वाल्व ऑपरेशन जाल्लें तें फेल जालें मोगाच्यानो. आनी तिका पयलें ICUन दवरलें. आमी मागूंक सुरू केलें. मस्त जाणां फिरगजेच्या लोकांनी आमी मागूंक सुरू केलें. आनी हर एक फावटी हांव तिचे खातीर मागतना मोगाच्यानो म्हज्या दोळ्यांनी दुखां वाळून येतालीं मोगाच्यानो. त्या दुखां सांगाता हांवें त्या स्त्रियेक जेजूच्या त्या काकुळतीते हांवें समर्पण दिवन रुदान करून हांवें तिचे खातीर मागलें. आनी मस्त आमच्या फिरगजेच्या लोकांनी तिचे खातीर मागलें मोगाच्यानो. पूण देवाची योजना आमच्या मागण्याच्या की वयर आसात. ती त्या स्त्रियेक देवान आपयलें ताच्या गोपान मोगाच्यानो. पूण रुदान करून आमी मागलें मागणें देवाक तें मानवता मोगाच्यानो. देखून मागणें करतना जर तर तुमकां तुमच्या दोळ्यांनी दुखां येतात जाल्यार ती येवन दीत. तुमच्या दुखां सांगाता तुमी तुमचें मागणें देवाक भेटोवचें मोगाच्यानो. कित्याक रुदान करचें करून मागचें मागणें देवाक मानवता. देखून जेजू आमकां सांगता मोगाच्यानो रुदान करतात ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो. देखून आमच्या जिवितांत आमी आमच्या पातकां खातीर रुदान करया. आनी केदाळा मागणें करतना
देवाचो स्पिरीट आमकां दुखांचें देणें दिता. त्या दुखां आमची देवाक अर्पून आमचे मागणे आमी ताका भेटोवया. खंडीत जावन सर्गीचें देव आमकां बुजयतलो आमच्या जिवितांत आनी आमकां सर्गीचें राज फावो करतलो. आमेन. या वेळा आता आमी दोन टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. टॉलबर्ट हो भाव आपल्या दुवेक क्रिसिल रैना डिसोजाची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या दुवेक काजार जावन 7 वर्सां जाले, पूण भुरग्याचे देणे तिका मेळनातले. म्हज्या दुवेन हे पेटिशन डिवायन मसी टीमाक धाडले. देवाचे उतर मेळ्ळे आनी निरंतरी देवाचे उतर उसारूंक लागले. दोनपरां 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनांत तिणें भाग घेतले. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर ह्याच वर्सा 2025 तिणें सोबीत चेरको भुरग्याक जल्म दिलो. देखून म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 145 वर्स 7. आपल्या सगळ्या वाटांनी सर्वेस्पोर नितिवंत, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो दयाळ. प्रेज द लॉर्ड. सरिता कासार गोडतावन आपली कामा विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, बाय प्रोफेशन हांव नर्स जावन आसा. मे 2025 हांव अबुधाबी हांगासर विजिटींग विजार आयिल्ली. कितले जॉब अप्लाय केल्यारी म्हाका जॉब मेळनातले. हांवें ही पेटिशन डिवायन मसी टीमाक धाडले आनी म्हाका देवाचे उतर मेळ्ळे. देवाचे उतर म्हाका मेळ्ळे जावन आसा. साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1 आनी साम 23. हे सगळे देवाचे उतर हांव कळनासतना उसारूंक लागले. दोनपरां 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनांत हांवें भाग घेतले. देवान म्हजे मागणे आयकले आनी एक वर्ते अजाप म्हज्या जिवितांत केले. जुनाच्या म्हयन्यात एक बरें काम देवान म्हाका फावो केलें. देखून हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्घ दिता आनी वाकणटा. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सोम्या, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्ड 6 म्हणटा की आशिर्वादीत तूं भितर सरतना, आशिर्वादीत तूं आज भायर येता आसता. कित्याक देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार एक आशिर्वाद असो, हे बेसव असो, कुरपेस जावं दी. सगळो नोव्हेंबर म्हयनो देव तुमकां जण एकला आशिर्वादांनी आनी बेसवांनी भरूं दी. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की आयसाया 45:2 हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता. सगळो म्हयनो देव आमच्या मुखल्यान वेतालो. म्हज्या मोगाचेनो आमी ह्या दिसांनी यात्रेक पळयनात आसतना हर एक सुवात ह्या दिसांनी आमी लुड्स गांवांत आसा. हांव 3 दीस लुड्सांत आसा आनी स्पेशली हांव मागून आसतना विंगड रितीन हांव पळोवन आसा की लोकांची कश्ट आनी दूख आनी लोकांच्या दोळ्यांतल्यान गळटा दुकां. मात्र न्हय की लोकांचो भावार्थ त्या दुखांत त्या मोरयेक उलो मारते आसात लोक. माये आमचे खातीर माग, माये आमचे दाय दकय, माये आमच्या कश्टाक पाव. म्हज्या मोगाचेनो हांव ह्या सुवातेर पावल्या. पोरी हांवें तुमकां सांगलें कित्याक म्हळ्यार एक दैवीक सकत अनुभव करता आसा. दैवीक सकत. मात्र न्हय की हांव पळोवन आसतो हांव मागून आसतो की एक दैवी सकत हांवें अनुभव करचो. म्हज्या मोगाचेनो आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी प्रत्येक तरान ह्या म्हयन्यात मागया. आमची जिवितांत आमी सगळे मागता. हांव ग्रेस काय जाय, पयशे जाय, जावं फुडें भलायकी जाय, सगळे मागता. मागा ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यात प्रत्येक सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. तुजी दैवी सकत अनुभव करूंक म्हजे काळीज उक्ते कर. प्रत्येक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 म्हणटा की जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज. आज आमचे दिर्वे संसार जायना जावं दी. आमचे प्रत्येक संसाराचे ओझे, संसाराचे दाबाव, संसाराची अस्कत काय, संसाराची सगळी इरारे आमच्या मुतींत भरोन गेला. मात्र न्हय की त्या दाबावांत आमी सांपोवन पडल्या. आज मागया आमी विशेष रितीन सोम्या, आज जंय तुजे म्हजे दिर्वे थंय म्हजे काळीज न्हय. सोम्या म्हजे दिर्वे तूं जावन आसाय, म्हजे दिर्वे तूं जावन आसाय. सगळो नोव्हेंबर म्हयनो म्हजे दिर्वे तूं जावन आसाय. म्हजे काळीज तुजे लागीं, म्हजे काळीज तुजे लागीं. मागया म्हज्या मोगाचेनो जुवा प्रमाणे शुभाता विश्वास 14:14 म्हणटा म्हजे जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटलें. प्रत्येक उदगांवांत हांव ह्या वेळार प्रत्येक विशेष रितीन हांव मागता. मोगाळा जेजू हांव मागता आज म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा कश्ट जाल्या खातीर, दोळ्यांत दुकां गळयतल्या खातीर, रिणां रस्त्यां खातीर, अस्कत सांपडल्या खातीर, असमाधानान जियेतल्या खातीर. आज कोणाचो किमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा,
कोणा हार्ट अटॅक जाला, कोणाकी आज ऍक्सिडेंट जाला, आज कोणाचे ऑपरेशन आसा, बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान आज हांव वंचन मागता. बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या बोबा घेऊन अमोलिक रक्ताचे सकत देवसराचे काळोखाचे अंकाराचे सुटका आणि सडवून प्राप्त जाऊ दे. बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान आज मागता असताना हे सर्गीची दैवी सकत जणकलाची जिविता देवान येऊ दे. बाप्पा तुझ्या पुत्र जेजूचे नाव आज वर्ते जाऊ दे, वर्ते जाऊ दे. मोगाळी माये आज मागता विशेष रितीन 18 बेनेडिक्टाक तू दिश्टी पडले या गावात, लुड्स गावात. मात्र नाही की जायत्या लोकांची काळ जमाना उजवाडायतय, पश्चातापाक उलाव दिवून असताय. मात्र नाही की लोकांची जीवित तू परिवर्तन कर, जेजूच्या मोगान जणकला तू भरते असताय. मोगाळी माये आज मागता विशेष रितीन हर एकलाची काळजा मोना उजवाडू दे. आज तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताच्या दैविक मोगान भरू दे. सगळ्या वाईटतान, विघ्नातान, केस्तितान, करगतान हर एकला सुटका सडवण प्राप्त जाऊ दे. देवसराच्या सगळ्या बंदकणिता, मरेकाल पिढेता, केस्तिता, प्रत्येक हसकत काय दुबावांत, कुटुंबात विंगडपण, कुटुंबात इराळे, प्रत्येक नाकास झाल्या वाईट सवयीत आज कितके सापड नसा बाहेर येऊन जायना. जेजू ख्रिस्ताच्या नावात या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रवार मागता सगळ्या बंदकणिता, काळोखाच्या अंकाराच्या पदविता, सगळ्या बंधनात सुटका सोडून प्राप्त जाऊ दे. सुम्या तुझ्या बोब घेत अमोलिक रक्ताचे सकत या महिन्यात जणकलाचे वाळून द्यावळा. जाफर कोणाचा बिझनेस लॉस झाला, जाफर कोणी कष्टात पडला, कोणी अनवरच सापडला. येशू मी आज जेजू तुझ्या पवित्र नावानं आज मागता असताना हो महिनोता जीवित आशीर्वादी जाल्लो जाऊ दे. हो महिनोता जीवित बेसवानी बरलो जाऊ दे. हो महिनोता जीवित प्रत्येक दैविक शक्तीने बरलो जाऊ दे. पवित्र आत्म्याचे दैविक ज्ञानाने जणकल्यांक बरसुम्या मागता सुम्या. प्रत्येक तरह जोशवा चॅप्टर 1:3 ज्या भुईंचेत उभे राहते ती भुईंग आशीर्वादी जाल्ली जातली. मागता विश्वासान म्हणजे जेजू विश्वासान हर एका बाबडी जीवित आशीर्वादाने भरलेले जाऊ दे. ताणे हाताखालच्या कामाचेर सर्गीची बेसव देवून येऊ दे म्हणून तुझ्याला परतून मागता. आमेन. तुझ्या मगाच्या विशेष रीतीनं या महिन्यात मागा जोशवा चॅप्टर 1:2-9 जाता जाल्यार वाचा. 1 पटी 2 पटी 3 पटी 4 पटी 5 पटी वाचा. जोशवा चॅप्टर 1:2-9. तसेच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे आम्ही कंटिन्यू दिसांनी आम्ही यात्रेक पयणत आसा. फाल्यां आम्ही प्रत्येक तर अनेक अस्वाद वेता. त्या अस्वाद वेता असताना तुमच्या खातीर मागतालो, कित्याक हजारो भाव भयणी आज देवाचे उतार तुम्ही घेऊन आसात, या चॅनला भाग घेऊन आसात. मात्र नाही की देवाचे उतार बळवंत जालात. तसेच हर एक अस्वाद युट्यूबार मागणे ऐकतल्या, कित्याक तुम्ही ते लिंक फॉरवर्ड केला. त्या तुमच्या हर एक रीती विशेषता मागता. देव तुमकां आशीर्वादाने बेसावनी कृपेन भरू दे. तुमच्या हर एक गरजे देव पावूं दे. नोव्हेंबर महिने आशीर्वाद जाऊ दे. तसेच 9702957091 म्हणजे मग व्हॉट्सअपाची समस्या त्या नंबरान जाला. तुमचे आमची टीम अनाउन्समेंट करता एक्झॅक्टली लिंक धाडटले. ते लिंक क्लिक करून तातूंत जॉईन जावंक ट्राय करा आणि देव तुमकां जणकल्या आशीर्वाद भरू दे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स या परी आसात. आम्ही अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 9702 नंबर बंद पडला. त्या लागून एक नवे नंबर तुमकां आमी सांगता. 8928547086 8928547086 या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडा. तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातल्यात आणि थंय तुमकां मॉर्निंग, आफ्टरनून, यूथ सगळे मागण्याचे लिंक तुमकां मेळटले. परत हे नंबर तुम्ही नोट डावन करा. 8928547086. तशेंच आमचे पेटिशनाचे नंबर जावन आसा 7204819075 7204819075. आमचे कॉलिंग नंबर जावन आसा 8828448361 आणि एक नंबर 7204062984 7204062984. आज शुक्राराचो दीस जावन आसा. नोव्हेंबराच्या 7 तारीख आज प्रत्येक तरान सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मोरोल फर्स्ट फ्रायडे सर्विस आसा. सकाळी 9:45 तावन 2:30 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आणि पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन
हर एकल्या गरजेवंता खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. जण एकली या मागण्यान जॉईन जावया. तशेंच टीम आनी याजक हे मागणे चलोवन व्हरतले. तशेंच 14, 15, 16 नोव्हेंबर, 14, 15, 16 नोव्हेंबर विशेष 3 दिसाचे कन्व्हेन्शन आसतले. डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा ह्या सुवातेर. वेळ जावन आसा 2 परां संजेर 7 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश तशेंच फादर मॅथ्यू एलोवेंगल इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. जण एकली या 3 दिसाच्या कन्व्हेन्शनांत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आज 2 परां 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष पिडेस्तां खातीर आराधन आसतले. जण एकली भाऊ भयणी या आराधनांत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक व्यक्ती आपली साक्ष दिवंक आशेतात. ते अशें म्हणटात, थोड्या म्हयन्या पयलें म्हज्या जिवितांत एक जायतो खंतिश्ट काळांत हांव आशिल्लो. म्हज्या एग्जाम्सांत म्हाका केटी लागल्ली आनी तशेंच म्हाका काम मेळटा वा ना ह्या खंतीन हांव संपूर्ण बुडून गेल्लो. म्हज्या फुडारान कितें घडटा म्हणल्यार घुसपडून हांव जियोवन आशिल्लो. आनी त्या वेळार 2:45 तावन 4 o'clockच्या साक्रामेंताच्या आराधनांत हर एका दिसा हांव विश्वासान मागतलो. त्या वेळार एक विशेष सकत म्हाका अनुभव जाल्ली आनी सोमयाचें हजरपण म्हज्या शिकपांत आनी म्हज्या फुडाराच्या निर्णयांनी म्हाका सांगत दिवन आसा म्हणलें म्हाका अनुभव जालें. अजाप म्हणल्या बरी म्हजी सगळी केटी क्लियर जाली आनी तशेंच एक आपुरबायेचें काम म्हाका फावो जालें. देवाचें येवजण म्हजे खातीर उत्तम आसा म्हूण देवान ह्या अजापाद्वारे म्हज्या जिवितांत दाखोवन दिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. इसाया अवस्वर 50:5-9. जितले मळब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. प्रेज द लॉर्ड. एक व्यक्ती आपली साक्ष दिवंक आशेतात. ते अशें म्हणटात, म्हज्या कुटुंबांत जायते समस्ये, कश्ट आनी अडकळी आसली. ह्या सर्व समस्ये खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडिल्लें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर हर एका दिसा आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत आमी भावार्थान उसारण मागतले हांव. तशेंच हर एका दिसा मॉर्निंगाक चलच्या त्या मागण्यांत आमी भाग घेतले हांव आनी भावार्थान मागतले हांव. थोड्याच दिसांनी म्हज्या कुटुंबांत संपूर्ण समाधान फावो जालें आनी तशेंच वडत्या समस्येचेर सयत व्हरूंक आमकां धन्य देवान कृपा लाभयली. आमच्या जिवितांत हे वडते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळसातावन अर्गां दितां. जो हांवचें शुभ वर्तमान अवस्वर 14:27. समाधान तुमचें तें हांव दवन वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार आशिल्लें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोनचें नाका.